नमस्कार, हांव निखिल रॉड्रिगीज. पयले सुवातेर ही स्पर्धा आयोजीत केल्या कला निकेतन गोवा हांचे हांव आभार मानतां आनी तुमचे मुखार दवरतां हांवेंच बरयल्ली कविता मनीसपणाची भास. तर आयकुया मनीसपणाची भास. पयलेच फावट कुसव्यांतान तुज्या कानार सादली ती परकेच तरेची उमाळी. त्याच कुसव्याच्या काळोखांत नासली तुका दिश्ट, पूण तिचो आवाज जालो तुजो पयलो इश्ट. सुपुल्ले तुजे जिबेक उलोवंक जांक ना जालें, पूण तिचें सांगणें तुवें मोगान समजून घेतलें. तिचो आवाज परत परत तुज्या कानार सादलो आनी तूं तुजी भावना उत्पन्न करूंक पावलो. तींच विचित्र उतरां आतां तुज्या उद्मीक आनी संवसारी जिविताक एक साकोव जालीं आनी तुका देवा आनी मनशा लागीं संबंद बांदूंक आदाराक पावले. तेंच तें मायभाशेचें व्हडपण, मनशांची सगळ्यान महान मोगाची येवजण. तर म्हणटात मोगान फुल्लेल्या फुलाक फुलपाकेच न्हय, पूण सोरोपूय ओड घेतात. आयज भाशा जावन गेल्या झुजाचें, राजकारणाचें आनी दुस्वासाचें हातयार. उदरगतीचो हो मुकूट मनशान घातलो पापयांच्या आनी देशद्रोह्यांच्या मस्तकार. व्हांवते एके न्हंये परी जी शेकी दर्यान सोंपाता, तश्योच तरेतरेच्यो भासो मोगाच्या दर्यान एकसारतात. तर सांग कित्याक हो मोगान बांदलेलो कबलात वापरून मनीस घालता बोगलांत. तर सांग कित्याक आमचो सरकार मायभाशेच्या नांवान किल्लायता वेगळोचार. मायभास शिमेर नासलेली, तिचें शासन तुज्या काळजाचेर आनी न्हय मनशान येवजिल्ल्या देसांचेर. भाशा रचणी मनशाची, पूण तिची कार्यावळ देवाची, सदांच आपल्या भुरग्यांच्या हिताची. मोग मनीसपणाची भास, देवान मनशाक फुकून जीव दिल्लो स्वास. मायभास तुजे कुडी बारीक कुसता, पूण आमची सासणीक यात्रा मरणा उपरांत सुरू जाता. तर बंद करात ही मायभाशे खातीर झुजां आनी माये मोगान सोदात समाधान. वेळ बदलत वेता तसो मनशाचो विकास जायत वेता. बदलणी येता तिचेर विरोध लाव नाकात, पूण मायेक विसरो नाकात. तिची शिकवण घेवन तिचेर रुपांतर करात आनी संवसारान जोगजोगीत जायात. देवान घडलेलें मनशान मोडूं न्हय आनी मनशान घडलेलें देवाचेर आड वचूं न्हय. देव बरें करूं.